आमका एक खिळो पायांत तोपलो तर मोट्यालांचो मार खिळ्यो वयलो चुकून आमच्या हातार पडत जाल्यार तुझे लागी दाबुने का सदर तुझा आश्र निराती जमतना जम्या ना कण माका दुसरा बापा का मोर सरगारा वडा जेजूची कोडनी केपितात आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसू म्याची सुख्रिस्ता आता आणि मते ख्रिस्त प्रेमोकाच्या बाबन आणि बहिणीनो आयच्या या बागी दिसा आणि या बागी संजेर इतल्या व्हड्या संख्यान आम्ही हंगासर सांगत जमल्याव प्रत्येक तरान सोम्याचे कष्ट मरण नियाळ करूंक ताणे सरले ती कुर्साचे वाट आम्ही सोलूंक आणि सोम्या थंय बरो आणि खरो संबंध आसा करन बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक वाडल्या बर आम्ही समेस्त भक्तेक हंगासर आयल्याव आणि प्रत्येक तरान या कुर्सा गुड्यार जेजो न आमचे खातीर जीवाचे बलिदान केल्ले उगडास काढून ताका अर्घां दिवच्याक आणि त्याच वेळार आमच्या जिणयेचे कुरेस आम्ही वोवन ताच्या फाटल्यान वचोंक आधार मागून घेवच्याक हंगासर आम्ही जमल्याव सर्व आमचे वोजे ताणे वोवयले सर्व आमचे अपराध ताजे कन ताणे घेतले आणि असे देवाच्या योजनाक कल्तीमान घालन खुर्सार आपल्या जीवाचे बलिदान भेटोवन या मरिफात माका आणि तुमका सर्गीचे जिवीत दिले ससण जिवीत फावो केले
आमची सोडवणूक ताणें केली. तर आज प्रत्येक तरान वार्ड्या वार्तावन हांगासर येवन ही कुर्साची वाट चलोवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटिल्ली जाल्ल्या आमकां सोमेस्त तांक देव खंडीत सोंड घालेसो ना. आपल्या आशिर्वादांनी आमकां तो भरतलो. आमी केल्लो तो इल्लो त्याग आनी सॅक्रिफीस तो स्विकार करतलो. आनी तेज्या दयाळपणान आनी उदारपणान जे कितें आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागतांव आनी आशेतांव 100 वांट्यांनी आमकां तो फावो करतलो. ह्याच भावार्थान ह्याच भरवशान हे मिसाचे बलिदान आमी वेचोव्या. खुर्साच्या वाटे मरिफात आमच्या पातकांचो उगडो आस आमी काडलो. पातके जिणे सांडून देवा ते फाटी येता म्हणले भास आमी दिले. आनी खंडीत जावन देव जेजू मरिफात आमचे ते संतोश पावतलो. आनी तोच भगवंत कुरेस सोम्यान ववयल्लो त्या मरिफात आमकां हर एका पातकांतले नितळ करन, हर एका गुलामपणांतले नितळ करन, स्वतंत्र जिवेत देवाच्या भुरग्यांचे जिवेत आमकां फावो करतलो. त्या सर्व खातीर देवा करगां दिता आसतना आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया. आनी ह्या मरिफात हे मिसाचे बलिदान आमी भेटोवंक आयती जावया. प्रार्थया. जीवन देवा आमच्या मोगाल बापा, मरणांतले जिवीत उपजवचे म्हणा गणी जाणवायन तुवें उचिले. आनी जमनीन पडलेल्या गोवांच्या खणा बरी तुजो पूत जेजू मरून जीवन जावचो म्हूण तुवें तारायले. ह्या गुटाचो परिणाम कसो आमी सगळे ताज्या मरणाचे उदन पीक जावंक आनी ताज्या नव्या जिवितांतली नवी रचना कशी उपजोवंक आमासो मेस्तांक फावो कर. आज कुर्साची वाट करून हांगासर हजर असल्या आमासो मेस्तांचे तुज्या आशिर्वाद घाल. तुज्या मोगान आमकां तूं सांबाळ. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुज्या सभे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रात वर चलयता आसना आसना. आमी हांगासर या खुर्सा घोड्यार एकठांय जाल्यांव खुर्साची वाट आमी केली. जेजूच्या जिवितांतले जायते संगतीचो नियाळ आमी केलो. हांव चिंतून आसलो सभार आमची तरणाटी आनी आमी सगळे घामेवन आसले. घाम पुसताना एक चूर एक वरभर जेजून 3 वरां अशें केलें. धूळ रगत घाम कितें जालें आसतली ताची परिस्थिती जाल्यार आमकां नितळ दवरूंक आसा न्ही. पूण 1 वराची खुर्सा वाट आमकां अवघड जाता जाल्यार 3 वरांचे ते वळवळे खुर्सार आनी ताच्या पयले ताचें बोंगोस्थळ जाल्लें नियाळूंक आणखी कितलो वेळ लागतलो आमकां. पूण हे सगळें घडूंक जायच आसले. सांत पावल कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रान म्हणटा आमी कुर्सायल्या क्रिस्ताक पळगट करतांव प्रसार करतांव. कुर्सायल्या क्रिस्ताक आनी जुदेवांक हे एक अडखळ, ग्रेकांक ते पिशेपण. ग्रेक लोकांक जुदेवांक एक अडखळ जे तांकां समजूंक शकना तसले. पूण आमकां कोणाक देवान आपयला देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय, देवाची पदवी आनी देवाची जाणवाय ह्या खुर्सांत आसा. देखून जेजा जेदळा आमच्या जिवितांत देव खुरीस धाडटा आमकां अस्कत करूंक न्ही, पूण आमकां पदवेदार करूंक, धैर्यादीक करूंक, आमकां जाणवायेन बरोवंक. आजकाल ग्रेक जाणवाय बुकांनी सोदतात. पूण सांत पावल म्हणटा ताकाय शिकल्लो तो मनीस गमालियेलाच्या पांयांतळा बसोवन हांवूय व्हड शिकप शिकला म्हणटा तो. पूण तांत तूं म्हाका जाणवाय मेळोवंक ना. म्हाका खरी जाणवाय आयली जेन्ना हांव वळखलो क्रिस्ताक आनी खुर्सायल्या क्रिस्ताक. त्या वेळाचेर म्हाका खरी जाणवाय मेळ्ळी. सांगा म्हाका हे खरें की ना तुमच्या जिवितांत?
जी भुरगीं आमची शिकोन आसतात PUC आनी MBA आनी सकट करनासतात थंय इतलें गमन दिवन इतलें सकट ध्यान दिवन तांतून आपलो जीव घालतात कित्याक 90 वयर तांणी काडूंक जाय 95 काडूंक जाय आनी 95 उणेंच म्हण चिंतात एंट्रन्स एग्जाम या खंय कॉलेजीन सीट मेळोवंक की आनी कितें इतलें आपलो जीव घालतात तांतून आनी जाल्यार ती जाणवाय न्ही. आमी कुर्सा वाटेन आयकताना थंयच एक नियाळ आसलो कितली सनद आमी केली जाल्यार लास्टाक मेळचें कितें 100 फुटांचो एक फोंड न्ही ग्रेस्त जावन दी सनद जोडलो जावन दी भिकारी जावन दी मेळचें ताका तितलेंच. आनी साम पावली हेंच म्हणटा ज्या दिसा हांव कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताक हांव वळखूंक सकलो हे सगळें म्हजी सनद म्हजी डिग्री म्हजे गमाल्याचे शिकप सगळें हांव कसरो कसरो म्हूण लेखता. आमच्या भुरग्यांक समजोवन दी कितें पुता तुजें शिकप तुका खंय व्हरचें ना क्रिस्ताची जाणवाय सोद म्हूण सांगलें जाल्यार फादर देव बरें करो हा आनी एक दीस आयकता हांव शर्मा न्ही गे ही जाणवाय न्ही हे पिशेपण फादर उलयता तें पिशेपण वय हांव परगट करता हे कुर्साचें पिशेपण म्हणटा सांपो. आनी हे कोणाक ही जाणवाय हांतून जाणवाय कोणाक आसा जांकां देवान आपयला देखून सगळीं क्रिस्तांव वयी पूण सगळ्यांक ही जाणवाय मेळना सगळीं क्रिस्तांव वयी तांकां आपोणें मेळना पूण सगळीं हे आपोणें स्विकार करन फाटलाव करूंक सकना त्या क्रिस्ताची. देखून सालवासाव आमकां ह्या कुर्सा थावन येता खुरीस आमी जाणा लजेची एक संकेत जावन आसलो न्हयस कुर्सार जेजूस उमकळ्ळो ताचे कुशीन सोरे आसले तेय उमकळटले देखून हिमपणाचे लजेचे एक मरण ते आनी क्रिस्त आमचे पासत म्हळे फादरान हे सकड सोंसता कित्याक तुका लज भोगूंक नजो म्हणून तो लजेचें कारण जालो आमी कुर्सार उमकळो नजो म्हणून तो कुर्सार उमकळ्ळो पूण हे आमकां समजना. आमी चिंता बरा दे कुरीस म्हाकाच देवान दिल्यात म्हणून आनी कोणाकय दिवनात तुज्यान की बरा दे कुरीस ताच्या पुताक देवान दिला तुजो कुरीस कांयच न्ही तर हे लजेचे कारण देवान कितें केले जैताचे कारण जावन बदलले कोण जैत सोदता कुर्सा थंय नजर मारून दी देखून वांजेलांत आमी आयकले जेन्ना म्हाका जमनी धावन उंच उबारतले तेन्ना हांव सगळ्यांक आकर्शीत करतलो. ह्या गुड्यार आयल्या आमी कितें हाडलां आमकां ह्या गुड्यार त्या कुर्सायल्ल्या क्रिस्तान हाडला आकर्शीत केला. विगारवारा खातीर तुमी आयल्यात पिशी तुमी वारा खातीर आनी विरगजाच्या विगारा खातीर आयल्यात ना जाल्यार म्हजे विशयान कितें चिंतलो आमचो फादर कितें गे तूं येवं नाय आं इतली बरी कुर्सा वाट जाली ना फादर म्हजे दोंबरा गांडी दुखतले म्हूण सांगले जाल्यार बाजारान पेंटेन भोंवताय गुड्यार येल्ली कुर्सा वाट करून दोंबरा गांडी दुखतात गे तुजे फादर कितें म्हणटलो म्हणून आयल्यात जाल्यार आनीक व्हड पिशे तुमी कित्याक म्हळ्यार तुमकां क्रिस्तान आकर्शीत करूं ना पूण जे कोण हे समजून आयल्यात की हांव कुर्सा वाट करूंक वेता म्हज्या देवाक हांव मेळोवंक वेता थंय ताच्या सांगाता थोडो एक वरभर हांव ताच्या सांगाता चार पावलां चलता म्हणून आयल्यात आनी थंय वाचल्ले हांव नियाळ करता म्हण आयल्यात आनी समजता ह्या एकांत जाग्यार येवन म्हज्या क्रिस्तान कितें सकड म्हजे पासत सोंसलें म्हण हांव समजोवंक येता हांगा तर हे व्हळादीक जालां. तुवें केल्लें तें पळयलें तुवें धरलें तें मिसांव तुवें आयिल्लें सकड सफळ जालां. देखून क्रिस्तान ओलजेचो गुर्त आमकां जैतासो गुर्त करून कुंदा पुरवारडेच्या विकार वारांचो तुमच्या सर्वांचे नावे उपकार पावडता तांकां वारड्या वार कुर्सा वाट करी जाय आनी हो जागो वारड्यांत देवासपणाचो भक्तीपण वाडोवचो जागो जाय जाय म्हणली भोव उत्तीम आशा तांचे थंय आसली
आणि आमचं गाव इल्लो फोनसो झाल्या वरवी थोड्या जण येऊन कष्ट असल्या वरवी जायते जण आयल्यात तुम्ही त्यांच्या या उत्तेजनाक आणि हंगासर येऊन मिसाचे बलिदान भेटयल्याक तुमच्या सर्वांच्या नावी तांचो हांव मनपूर्वक उपकार पावता. बाई दुर्गारा तुमचे अभिमान पावतात. तुमच्या उदार मनाक आम्ही देव बरे करू म्हणटा. आज देवाचे उतर आमकां वांटून दिल्या मनांत एक बाब बेंजामीन हे शिराली फिरगजीच्या बागेवन कुर्सा फिरगजीचे विकार तांणी भोव अर्थ बरीत प्रसंग दिला. तांचोय तुमच्या सर्वांच्या नांवान विकार वार आणि म्हज्या नांवान आणि बाईंदर फिरगजकारांच्या नांवान हांव उपकार भोवता. वेदीचेर आसात पियुस नगराचे विकार मनांत एक बाप वॉल्टर मेंडोन्सा आणि त्या कुशीन त्रासीचे विकार मनांत एक बाप अनिल कर्नेलियो तांचोय हांव मनपूर्वक उपकार भोवता. विविध फिरगजांनी वारड्यातावून तुम्ही आयल्यात. आज सकाळी 2-3 फिरगजीचे येऊन गेले आणि मिसाचे बलिदान भेटून कुर्सा वाटते करून गेल्यात. देखून आज लगभग 2000 वयर लोक येऊन हंगासर येऊन कुर्साची वाट करून गेला. तुमकां सर्वांक पयसावन आयिल्ल्या तुमकां कोण म्हणजे पहिले फुटी आयल्या तर जाल्यार मीस जाल्या उपरांत तुम्ही देवळा भितर येवंक आनी थंयसर आसल्या चारित्रीक कुर्साचे भजन करूंक तुमकां आवकार.